देवाक महिमा. मोगाळा भाव भयणांनो, आजी ही सकाळ देवान आमकां दिलेली आसा आनी आयचो दीस देवान आमकां दिलेलो आसा. देवाचें उतर बरयल्लें आसा मार्कुसाच्या सुवर्तमानान 14:26-28 आनी 29 आमी वाचुया. हांगा बरयला, द किंगडम ऑफ गॉड इज एज इफ अ मॅन शूड स्कॅटर सीड ऑन द ग्राउंड नायट एन्ड डे अँड द सीड स्प्राउट्स अँड ग्रोज ही नोज नॉट हाव. The earth produces it by itself, first the blade, then the ear, and the full grain in the ear. But when the grain is ripe, at once he puts his sickle, because the harvest has come. हांगासर अशें बरयलां मोगाळा भाव भयणांनो की एक शेतकार आसा आनी त्या शेतकारान आपल्या शेतान बियो शिंपडलेल्यो आसा. तो न्हिदता, तो उठ्ठा, तो न्हिदता उठ्ठा, अशेच दीस फुडें वयता आनी थंय कितें जाता तें बिये कितें जाता हेजी जाणवाय हेजी खबर ताका ना. आनी धर्तरी जी आसा ती स्वताहून त्या बियेक उपजयता आनी त्या बियेचेर पयलीं कोमरी येता आनी ती कोमरी वाडटा आनी तिजी भितर कणसां भरता आनी कणसां भरता आनी ती वाडोवंक लागता. आनी एक दीस येता की त्या कणसांची आनी जें धान्य त्या रोप्यांचेर उगलेलें आसा जालेलें आसा त्या धान्यांक कातरचें पडटा. तर हें उतर आमकां आनी ही वोपार आमकां कितें शिकयता की जेन्ना देव आपलें बरें उतर आपल्या मनशांच्या जिवितान हाडटा, देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें हें उतर जेन्ना आमकां मेळटा आनी तें उतर आमी आयकले उपरांत कितलेच फावटी अशें जाता की म्हयने वयता आनी वर्सां वयता पूण त्या मनशाच्या जिवितान जेणे कोणें देवाचें उतर आयकलेलें आसा तेज्या जिवितान कांय सुदार या बदलाव जाता तो आमकां दिश्टी पडना आनी आमी निराशी जाता. जायते प्रिचर्स निराशी जाता, जायते घराब्यान फॅमिली निराशी जाता. पूण आमकां हें उतर कितें म्हणटा, जेन्ना देवान ती बियो शिंपडलेल्यो आसा त्यो बियो खंय ना खंय प्रोग्रेसान आसा ती काम करता. देवाचो एक वेळ आसा. हे वापारी द्वारा आमकां हें समजलें आसा की तो शेतकार बियो शिंपडटा आनी दीस वयता जायते दीस आठवड्यांनी बदलता, आठवडे म्हयन्यांनी बदलता आनी म्हयने वर्सांनी बदलता आनी तेज्या उपरांत ताका दिसून येता की बापा आपल्याक तें धान्य आपल्याक तें हार्वेस्ट मेळिल्लें आसा. देवान ज्यो बियो शिंपडलेल्यो आसा त्यो बेश्ट्यो व्यर्थ वयचे ना. पूण जेन्ना देवान उतर आपलें धाडून दिलेलें आसा तें उतर आपलें काम केले शिवाय देवा लागीं परतून वयचें ना अशें देवाच्या उतरान बरयलां. तर तुका आनी म्हाका निराशी जावपाची गरज ना. देवान आमच्या जिवितान आपलें बरें उतर दिलेलें आसा आनी देवाच्या टायमा प्रमाणें तें उतर किल्लोतलें आनी आमकां बरें एक हार्वेस्ट मेळटलें. देव बरें करूं.